Just imagine. Welcome इश्टानो to just imagine the world of दिवानापन, आवारापन, पागलपन अँड जाणटेपण. जाणटेपण is भुरगेपण रिटर्न्स. आनी यार स्टेजीन कितें कितें येवजत सांगूय ना खंय. हांवें तर आयकलां मनीस खंय 70-75 जालो काय भुरगेपणां करता, चोरून फ्रिजांतल्यो चॉकलेटी, गुलाबजामून, आयस्क्रीम चोरून खाता आनी आपणाक जाय तेच करता. न्ही जगलो उरलो जाल्यार हांवूय एक दीस 75 वर्सांचो जातलो तेन्ना म्हाका कळटलें कितें तें खरें काय कितें तें. न्ही तसो हांव भुरगोच रे, हांव म्हणजे हांव इतलो भुरगो आसा, इतलो भुरगो आसा, हांव इतलो भुरगो आसा की म्हाका अजून केंस सुद्दां येवंक ना येवपाच्या. मित्रांनो, welcome to just imagine. आनी बाय the way, Tejas भारताची पयली semi high speed train launch जाली. If you see that train, that train has everything. It has posh flooring, great interiors, LED screen on every seat. म्हणजे ट्रेन 3 वरां लेट बीन सुद्दां सुटली न्ही जाल्यार प्रॉब्लेम ना. टायटॅनीक पळय एलईडी स्क्रिनीचेर आनी टायमपास कर, कांय कळचेंच ना केन्ना टायम गेलो तो. Just waiting to watch Sachin Tendulkar movie, Sachin a billion dream. न्ही my only worry is hope they show action replay in theatres. म्हणजे सिक्स बी चुकली जाल्यार, उलयता उलयता हांगा सिक्स मारली सचिनान जाल्यार, आनी एम्पायरान रॉंग डिसिजन बी दिवन सचिनाक आवट बीन केलो जाल्यार कशें कळटलें? मातशें रिप्ले बी दाखयल्यार पुरो म्हणटा हांव. कितें जालां, सचिनान जेन्नाच्यान क्रिकेट खेळपाची सोडली तेन्ना आमी क्रिकेट पळोवपाचीय सोडली. आतां इंडिया पाकिस्तान वन डे आसा 4 जुनाक. India and Pakistan teams with each other when there is no tension at LOC. Now, India versus Pakistan when there is tension at LOC. एक पाकिस्तानी शोरुमान गेलो टीव्हीच्या आणि म्हणपाक लागलो, जनाब एक टीव्ही दिखाना. सेल्समॅन, सस्ता वाला की महंगा वाला? पाकिस्तानी, सस्ता वाला ही दिखाना, 4 जून को टूटना ही तो है. Don't challenge us, we are the champions. बरोवन दिता. But see what is happening here. हे प्रफुल्ल पटेलाक कितें चावलें काय म्हणटा, तेणें पर्रीकराक चॅलेंज केली भर सभेन मरे, on the dais. Mister Parrikar, I must share one thing with you, very important, you must listen to this. To run All India Football Federation is probably more challenging than running a more complex coalition government that you are running in Goa. So maybe we can, at least other things I can't teach you, but in these matters we can learn from each other. Now Parrikar replies somewhere, huh? ये पर्रिकराचो रिप्लाय प्रफुल्ल पटेलाक, अरे ये प्रफुल्ल पटेल मेरे को चैलेंज करता है कि फुटबॉल चलाना डिफिकल्ट है और मिक्स भाजी सरकार चलाना इजी है. मैं समझता हूँ इन दोनों से सबसे डिफिकल्ट है फाट के सामके मदी ओपी घामोड़े को खुजाना. प्रफुल्ल पटेल को उलैने की खाज है, हमको खाज को खाजेने की खाज है. गर्मी के दिसानी फाट को ऐसी जगह खाज आती है जहाँ हाथ पहुँचता नहीं. शाम के मद्दी फाटी खाज आती है. मागिर हम क्या करते हैं, एक फणी, डिस्पीस, बड़ी पेंसिल, कुछ भी मिलता है वो लेके फाट खाजेते हैं. कांयच ना जाल्यार खरखरीत सिमेंट की वणत को जाके फाट घश्टयते हैं. खरेंच गरमी कितली जाता न्ही ह्या दिसांनी. आमचो धाकलो सकाळचो कितलोय उठय, कसोच उठना. उठ रे उठ रे उठ रे करचें पडटा, कसोच उठना. मागीर हांव एक रामबाण उपाय, हांव कितें करता, हांव फॅन बंद करता. मागीर तो गरमेन सोमतोच दोळे चोळीत चोळीत आमचो पिक्यान उठ्ठा. जाणा हांव एका निर्दयी हें अशें करप म्हणजे निर्दयी, पण कितें करचेंच पडटा न्हू, उठोंक तर जाय न्ही. Just imagine. जीपीसीसी प्रेसिडेंट ह्या पोस्टा खातीर अजून बोवाळ कित्याक जायना? हे this is not Congress. हां, अजून काय कॉन्ट्रवर्सी जावंक ना मरे. Hey, this is not Congress, something is going right. शी रे सारकें न्हू. Reginald, every narrow lane in Goa has अशें fast food, chicken, shawarma, tandoori outlets B. We will be another Delhi. We will be beating. We will be competing with Delhi. What is all this? Luizinho resign, step down. Luizinho step down as GPCC president. This is part of a big controversy. Ravi Naik may become next GPCC president. So let us all join in opposing this. हे आमकां बाबा पापाचो भागीदार करूं नाकाय. What is happening in Congress बाबा? What is happening? It have been a mess. Indian National Congress was founded in 1888. What was the date, Reginald? 26, 27 and 28. Don't confuse us. It's 28 December 1888. Congress ह्या दिसा फॉर्म जाल्ली. When is Gandhi Jayanti? When is Independence Day? When was Goa liberated? Who started Goa freedom struggle? सांग पळोवया. We are not able to answer only those things. So you want to become new GPCC president? Yes. So तुवें हो सगळो लुईझीन हटाव मुवमेंट स्टार्ट केला काँग्रेसीन? Yes. Just imagine. कोडार न्हंय, म्होंवाचो गुणो, कितले तरणाटे आमचे तर लास्ट 2 म्हयन्यान थंय न्हांवपाक गेले आनी बुडोन संवसाराक अंतरले. आमकां प्रायमरी लेवलाचेर इश्कोलान हें कित्याक शिकयतात की how deep is Pacific Ocean, how broad and vast is Atlantic Ocean, how deep is Arabian Sea. थंय काय आमी केन्ना न्हांवपाक वचत ना. आनी आमी ज्या जाग्यार न्हांवंक वयता पळय तेज्या बद्दल आमकां इन्फॉर्मेशन आनी ज्ञान कित्याक शेअर करिना आमी? गोंयान आयज पूल धड ना, थोड्या पुलांक धडूच ना. धड गजाली न्हू रे ह्यो सगळ्यो, मोडक्या पुलाचेर बोर्डूच ना. उदकासावन याद जाली, दुनिया में 2 तरह के पुल होते हैं, मांडवी का तीसरा पुल और swimming pool. Forward 2.5 somersault with 1 twist, अरे हाका 2.8. खंय तरी पळयला हांवें, खंय तरी पळयल्या भशेन दिसता हो मनीस. He's moved from 8th, slipped down to 11th. That's where he is now. हो इल्लीशी चड्डी घालून म्हाका मनीस वळखीचो दिसता, खंय पळयला. इंग्लीश पिक्चराचो हिरो हो दिसता बरो. Tariff 2.8. याद जाली, हो आमगेलो जेसन स्टेथम मरे, फातोर्डा फोर्डाचो. Just imagine. A lot of people are not aware that in Mumbai, because of CRZ regulations, you cannot get a sewage treatment plant. तुम्हारे मान आले रे. Set up there. But don't agree with what he's saying. एक important advice दिता तुका. Don't listen to him. Let's agree to disagree, my friend. Now, sewage treatment plant in Goa. Yeah, sir, excuse me. Sir, CM sir, for these highways and all, we have to cut coconut trees and all. Why Vijay Sardesai is quiet now over this Mapsagiri Chipko movement and all? This is the biggest problem. Yeah, sir, excuse me, CM sir. Yeah. One thing we have noticed, हे सगळे स्क्रॅप जाल्लेल्यो बार्जी बोटी हे सगळे हाडटा आनी गोंयान हाडून बुडयता. What is this? That is the topic we should take, and I would ask the board to take this to the people. Excuse me, CM sir. Yeah, CM sir, what is your view about this Sal Bandharo, Netravali waterfall, Savari waterfall, Bamanbudo waterfall in rainy season, and Movacho Guno? Moment we realize this is becoming popular, we jump for it and destroy the spot, destroy the biodiversity of that place, destroy the total speciality of that area. Perfect. हे मात सारके उलयले तुमी, हे सारके उलयले. पिकनिकेक वता न्ही आमी, गार्बेज बीन आपणें घेवप न्ही, कॅरी करप आनी आपूण कितें लिटरींग करता तें घरा हाडून डंप करप. थंय बाटल्यो बिटल्यो प्लेटी बी उडोवंक जायना. कळ्ळें? म्हाजी कॉफी आयली. Thank you very much. Thank you. The famous Salmona spring had got totally polluted and was producing water which were more like a thick Columbia coffee brew. Why you have to give this type of examples when I am drinking coffee? Why I said all this is because we in India have one very dangerous habit. बाप रे, ह्या नाकाशी पाड पडू. Thank you very much. आत्तां आमचे माननीय मुख्यमंत्र्यांनी बायोडायवर्सिटीचेर आमकां भरपूर कितें कितें सांगलें आसा. प्लास्टीक कचरो आनी अशा अनेक गोंयांक भेडसावणाऱ्या अशा अनेक समस्यांचेर ते उलयलेले आहा. म्हाजे दोन शब्द हांव म्हणजे कविता रुपी हांगासर हांव परगटायतां. रस्त्या कुशीक कचरो उडय, भायल्यो बोटी हाडून गोंयान बुडय, दुकराच्या पाजऱ्याक लागून बिबटो मेलो, पावसाचो पुरुमेंत हांवें पोरूच केलो, उदका खातीर झगडी रे, उदका खातीर घेर मोटें, पावस तेकलो आतां 8 दिसांचेर, नुस्तें भाजयेकारा पडली उगडी रे, ट्युरिस्ट वडोन येता गोंया जशी साखरे येता मूय, ट्युरिस्ट गोंया येता वडोन जशी साखरे येता मूय, जिवाची गोवा करा मेळी करूं नाका म्हाजी मायभूंय, शाबास म्हज्या भुरग्यांनो, वालोर तुका इवाना बाय, अंतरराष्ट्रीय ह्या खेळगड्याक सरकारा तुजी मदत जाय. म्हाका दिसता हांवें खूब उलयलां हांव, म्हणजे म्हाज्या हैपती पेक्षा चड उलयलें अशें दिसता. एक ब्रेक घेवया बारीकसो. Just imagine. Just imagine. And now, let me take you to a live concert. तेरा जान तू बन मेरी जान, आज निकालूंगा तेरे प्राण, तीर लगेगा निशान. हे कॉन्सर्ट पळोवन म्हाका बंदूक आनी गुलाबाचे कॉन्सर्ट सारको म्हणजे तुजो उगडास जालो म्हाका. कितें पावर रे सारकें बंदूक आनी गुलाबाचे, म्हणजे गन्स एंड रोजीज रे. Just imagine. Ravi, तुका सद्या कितें आवडोंक लागलां? सरकारचे इंटेन्शन, सरकारचे विचार. पर्रीकारान तुका फोन बी केल्लो हालीं? जे फाटल्या 4 वर्सां फाटीं, म्हणजे 16 वयरसून 15, गोवा फॉरवर्डाक पळयतकच तुका कितें दिसता? आनी आतां तेंगें तें काम जालें, आतां ते नाल्लाकय विसरले आनी माडाकय विसरले. पावस सुरू जायसर गरमेचे घामोळ्यांचे लोकांक त्रास जातले. तेजस आमची सेमी फास्ट ट्रेन, तिचेर कोणें तरी पयल्या ट्रिपीक फातर मारलो आनी ग्लास फोडलो खंय न्हू. हें तें कितें केलां हें बराबर न्हू. काय गजाली रवी सुद्दां पटना, आमी का खबर आसा सारकें न्हू म्हणून. तेजस जालें, गोंयान आतां डबल डेकर बस धांवतल्यो, पण हेच्या पयलीं डबल डेकर बशी आसल्यो गोंयान. हांवें कितल्या फावटी पळयलां मरे, कितलींशींच वर्सां जालीं चलतात. बशीचो ड्रायव्हर बरो जेवन बीन येता आनी दोनदां ढेकर दिता करून मागीर गाडी स्टार्ट मारता बस. ताका आमी डबल डेकर बस म्हणटाले. पण ह्यो आतां हॉप ऑन हॉप ऑफ बशी आहा पळय, ह्यो गोंयान क्लीक जायत म्हणून म्हाका दुबाव. ना ना, हांव नॅगेटीव उलयना आनी सरकारा आड उलयता अशें बी कांय ना. डबल डेकर बशीचो एफ I R कितलो, टीसीपी मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालूंक जाय टीसीपी न्ही ना. आनी आमचो गोंयकार मरे हे हॉप ऑन हॉप ऑफ बसी फुड्यानसून गेल्यार सुद्दां उडी मारून कशें वचपाचें ना. गोंयकार कितें म्हणटले, राव रे कोण धांवतलो ते बशी फाटल्यान, कोण उडी मारतलो भितर, आनीक 5 मिनटां रावले आमची मंदोदरी येतली, नाजाल्यार आमचो मागीर हो येतलो कोण सांग, सेंट पिटर्स बस येतली, नाजाल्यार आनीक कसली ती आमची नांवां आसता पळय रुक्मिणी बस येतली, कित्याक धांवोन वचूंक जाय रे, राव बस. Just imagine. कोणें आमच्या विजय भाईक, सॉरी, कोणें मिनिस्टर विजय सरदेसाय कितें म्हणू, पण तो मात सरकाराक कितें कितें म्हटल्या शिवाय कसोच रावना. The man who takes criticism graciously and generously accepts kator bhaji on him, jingoism, परिवर्तन आनी अशा इन्फनायट नंबर ऑफ वर्ड्स ज्याने इन्व्हेंट केले आनी पॉलिटिकल सटायराक कातोर भाजी अशें नवें नांव इन्व्हेंट करून दिलेलें विजय सरदेसाय. आमकां एक म्हजे कलिगान म्हणल्यार तूं आनी खंयचें उलयता तियात्रांनी, ह्या दिसांनी तुजें कितें जाता तें चोय म्हणा, तियात्राचे तुजे सगळे कातर भाजी करतात. मागीर कातर भाजी करूं केन्ना केन्ना मातशे बाउंड्रीज आपल्यो क्रॉसूय करतात, पूण तें केलें म्हणून सरकारान तातूंत सेन्सरशीप हाडप वो आनी कितें तरी इंटरवेन्शन करप हे मताचो हांव न्ही. आमी तातूंत कसलेंच सेन्सरशीप करपाची गरज ना. विजय सरदेसाय म्हटल्यार काय गोंयकारपणाचो उगडास जाता. गोंयकारपण म्हणजे कितें, कितें गोंय कितें अशें कितें कितें गोंयकारपण म्हणजे कितें तें, अशें गोंयकारपण जें आसा तें सगळे तरेचे अशें रगड्यार फातरीर वांटलेली मिरसांग म्हणजे गोंयकारपण. हे हुमणाक कडवणाची मिरसांग, रोसाची मिरसांग, तिचो वास, ते खारें, सगळे तरेचे फातरीर वांटलेली चटणी, अशें ताका गोंयकारपण अशें म्हणपाक जाता, जावपा जाय, जावपा जाय. अशें किसमूर आनी मिक्सरार वांटलेली चटणी हितून आनी फातरीर वांटलेली चटणी अशें फरक आसा, फरक आसा, आसा आसपा जाय. खंय गेले काय म्हणटा ते दीस हांव, शी कितें सारकें रगड्यार फातरीर बी ते वांट्टाले पळय हुमण, ते आमी कसले भुसक्यो मारताले सामके, उकडे शीत खोल्यार मजा येताली सारकें, भाजलेलो बांगडो, आमली, आंब्याचो. आयज 2 उणयो जेयतलो जाल्यार जेवण नाका आतां, बायलेन रांदलेलें म्हणूंक ना आं, please don't put words in my mouth, instead put some tasty fish curry, rice, पातळ भाजी, मिरची. Just imagine. IPL final match पळोवन म्हाका एकलो फ्रेंड म्हणपाक लागलो, म्हादई केशीन कर्नाटकाचो पुणे जाल्यार पुरो खंय. रिजनल प्लॅन येणाऱ्या कितल्याशाच TCP मिनिस्टरांक आनी म्हादई येणाऱ्या भावी WRD मिनिस्टरांक सदांच हेडेक आसतलो, हें म्हाजें भाकीत. हे प्रश्न केन्ना बेगीन सॉल्व जावपा ना. सद्याचो नवो WRD minister Vinod Palyekar तशें कितें दिसता पळय ताका, म्हणजे ताचें कितें वेगळें मत बी आहा जाल्यार आमी पळोवया. Just imagine. नमस्कार मित्रांनो, आयज आमच्या बरोबर एक अशे गेस्ट आहा ते जे सदांच म्हणटात हांव गाण्यांतलो मनीस, हांव जगभर प्रोग्राम करीत भोंवतालो, म्हाका राजकारण तशें बरें कळना, सदांच अशें म्हणटाना आमी आयकलां, ते म्हणजे WRD minister Vinod Palyekar आमच्या बरोबर आसा. Sir, welcome to the show. नमस्कार. तुमी आपल्याच खात्याचेर 2-3दा धाड घातली, काय स्टाफ तुमकां लेट येतना मेळ्ळो, काय स्टाफ तुमकां भायर चायेक गेला तो परत जेवणाक येवपूच ना तसो मेळ्ळो, आनी काय स्टाफ तर तुमकां चक्क ड्युटी टायमार न्हिदलेलो मेळ्ळो. अश्यो जेन्ना गोश्टी जाता म्हणजे हो सरकाराक लुटपाचो प्रकार आसा अशें म्हाका दिसता. शे शे शे, इतली टोकाची भुमिका घेवं नाका सर. आतां तुमी BJPक जॉयन जाले, सो आतां तुमचो मंत्र कितें? अबकी बार पालयेकार. ओ गॉड, अबकी बार पालयेकार, नायस वन. पंचायत इलेक्शनाक यूज करूंक मेळटलो. तुमी दयानंद मांद्रेकराचो द्वेश करता? अंतकरणा पासून करता. दयानंद मांद्रेकारान केलेल्यो चुको तुमी आतां रिपीट करूं सोदिना. ओ, फिशरीज सारकें मोठें खातें तुमच्या कडेन आतां आसा, ताचो म्हाका खूब फायदो जालो. इतले बेगीनूच फायदो जालो? 2 म्हयन्या भितरूच? राजकारण जमता तुमकां आतां, राजकारण जमपाक लागलां तुमकां मातशें मातशें. कितें तुमचे विचार राजकारणा बद्दल, तुमचे विचार कितें? राजकारण ही एक शिकपाची प्रक्रिया. कशें आसता की राजकारण करता आसतना सुरवातेक समाजकारण करप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसता. ना जाल्यार वोट्स मेळना न्हू. ड्रग्साच्या विरोधान तुमी तुमची भुमिका स्पश्ट केलेली आहा, तुमी एक स्टँड घेतलेलो आसा ऑलरेडी, तो आमी पळयला. तुमी ह्या ड्रग्स पॅडलरांक, ड्रग्स कार्टेलांक गोवा खाली करपाक, गोंयांसून वचपाक कितलो त्रास दितात? म्हणजे 6 महिने, 1 वर्स? 24 तास दिता हांव खरें म्हणजे. 24 वर्साची घाण 24 तासां भितर साफ करपाक सोदता तुमी? हे नायजेरियन्स जे आतां गोंयांत रावता पळय बेकायदेशीर रित्या, हांचेर तुमचो कितें हें आसतलो? आमचे लिडर विजय बाब उलयल्या तांचे कडेन. कोण ते कॉन्टॅक्टाना? राजकारणान फायदो आसा अशें तुमी कित्याक म्हणटात? थोडे फंड्स हांवें. हा बरो, ओके ओके, हेच्या फुडें काय उलोवं नाका, कळ्ळें आमकां. राजकारणान पावर आहा, प्रसिद्धी आहा, पयसो आहा, रुतबा आहा, एक तुजो सारको इमेज आहा. संगीतान कितें आहा तें? आ कितें आहा संगीतान? सोड तें संगीत. हांव म्हाजें संगीत सोडूं शकना. देवा, समजा गोवा फॉरवर्ड फाल्यां बीजेपीक सोडून गेली जाल्यार तेन्ना तांचे दोळे उगडटले. क्या बात है, क्या बात है. एका मुरलेल्या राजकारण्या भशेन उलयले तुमी आतां. हांव मुळांत राजकारणी न्ही, आनी हें सुद्दां एक प्रखांड राजकारणीत म्हणू शकता. म्हाका राजकारण कळना, म्हाका राजकारण जमना. Just imagine. Hello hello, भाई फोन कट करता. हॅलो विजय भाई, हॅलो, सांग बरें सांग बाब, कसो आहा तूं? हॅलो विजय भाई, हे शांताराम नायक परत जिखतलो राज्यसभा अशें दिसता तुका? हॅलो, आयकुपाक येना रे. हॅलो हॅलो, बोवाळान कांयच आयकुपाक येना. हॅलो चार्जील बाब, how are you? Who is speaking? What is your good name? My name is Sheila, Sheila की जवानी. अरे बाबा, what is this? What is going on here, man? Baba, who is speaking? MLA Churchill Alema is speaking. Churchill, Paresh Parab, just imagine here. There, light is there. Light is there, light is there. Okay, light is there, mare. Heavy is not there. No, this is very serious, I am telling you honestly. Very serious. Sorry, sorry, Churchill Bab, sorry. I just called you to ask, this government has done this panchayat reservation and delimitation. Then? Are you happy with delimitation and reservation done in Benaulim panchayats? No, I think now I think that our now here. So you are not happy, but you don't want to express. Hello. I'll call you, Magir. Magir, I'll call you. Huh? Okay. Yeah. अरे खंय? हय. हय. हांव बरें, हांव हांगाच्यान तूं थंय थंय राव, देवळा कडेन राव, रस्त्यार राव, हांव भायर सरलो फोन करता. आतां बीच क्लिनिंगाची कितें भानगड ती? हय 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 बरोबर. मित्रांनो, last call was cross connection, I don't mind. मित्रांनो, ह्या विकाचो जस्ट इमॅजीन आमी आतां हांगाच सोंपोया. सो मेळटा तुमकां फुडल्या विकान. तो मेरेन तुमचे कितें व्यूज आसा जाल्यार म्हाका प्लीज मेल करा, ओके? आनी बरे भशेन रावा, take care, bye. Just imagine.